राज्यात चडशा वाठारांनी बिबट्या गावातल्या घुसखोरीचो विशय बरोच चर्चेत आसा। वाठारांतल्या जनावरांक बिबट्यान खाल्ल्यान तशेंच बिबटो आता लोकांच्या दारांनी दिसा उजवाडा येवन बशिल्ल्यान लोकांचेर आकांत येयला। हे सगळे दोंगर काबार केल्ल्यान घडला। सरकारान जनावरांक निमंत्रण दिला अशें थळाव्यांचें म्हणणें। आता रानवटी जनावरां आनी लोकां मदल्या झुजाक फुल स्टॉप केन्ना हो एक व्हडलो प्रस्न। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते बेतलां आसात आनी बेतलां ONGC कडेन आसात आनी ही जी ONGC आसा ह्या ONGCक राती एक लेपर्ड जो आसा हो भितर सरोन तेंची सुण्यांक धरून घेवन गेलो। आतां प्रश्न निर्माण जाला तो तुमी जाणात की जी जनावरां जी आसात ही शहरां कित्याक येवपाक लागल्यात, गांवांत येवपाक लागले वर शहरां सुद्दां येवपाक लागल्यात। तुमी कितले कडेन पळयला, फोंडा सुद्दां पळयला कशे वाघ म्हळ्यार लेपर्ड आनीक गवरेडे, सांग्यारूय तशेंच गवरेडे कशे रस्त्यान भोंवतात, रस्त्या कुशीच्या भोंवताय पळय कडेन आसा। आनी हे जावपाचें कारण म्हणलें जाल्यार हे जे डेवलॉपमेंट जो आसा, लोक जागो घेतात, रानांनी घर काडटात, ही रानां काबार करतात आनी हेजे खातीर हे जे वाघ जे आसात, ह्या जनावरां आसात रानटी ही गांवांनी येवपाक लागल्यात, शहरांनी येवपाक लागल्यात। हेंचें जें खाण जें आसा हें थंय बंद जाले कडेन आसा आनी तेच खातीर जनावरां पयस जाले कडेन आसात। हांगा ONGCची जायते कन्स्ट्रक्शन चालू आसात। ही जी रानां मारून जी कन्स्ट्रक्शन करता आनी हेजे खातीर हे लास्ट सुण्या धरपा म्हणून हे मागीर शहरांनी आनी गांवांनी येतात। खंय तरी हेजेर कडक कायदो काडून हांगा खंय तरी झाडां न मारची आनी हेंचें रक्षण करचें म्हणून करपा जाय। पूण ही ऑथॉरिटी कांयच करना। फक्त ऑथॉरिटी येतली, आपल्याला कॅमेरा बसयतली आनीक हांगा ते खंयच्यान येता ते पळयताले, तेच नंतर ते पांजरे दवरतले। हांगा पांजरे दवरपाचो प्रश्न, हांगा सालवार कशें करपाचें, रानां सालवार कशी करपाची ही पळोवपाची गरज आसा। ना जाल्यार अशें करून हे मनशां सुद्दां एटॅक करपाक रावपा ना। हेजे पयलीं कितलेशे एटॅक जे आसात हे केपें मतदारसंघाक केले कडेन आसात आनी होय केपें मतदारसंघाकूय येता। म्हणून मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या जनावरांचेर उपाय काडचो आनी हे जे डिस्ट्रक्शन जाता हे डिस्ट्रक्शन पयलीं थांबोवचें आनी हे डिस्ट्रक्शन थांबयल्यारूच ही जनावर जी आसात ही आपल्या जाग्यार रावतली। आनी कित्याक हांकां आतां उदक पिवपाक मेळना, उदक पिता जाल्यार उदकाचे स्रोत सगळे बंद केले कडेन आसा आनी त्याच बरोबर हेंची वाटो ज्यो आसात ह्यो वाटो बंद केले कडेन आसा। की प्रत्येक जाण जागो घेता, व्हडली कन्स्ट्रक्शन करता आनी तेंची वाटो बंद करता आनी मागीर ते कोणाचें अशें करून प्रत्येका घरांनी आनी कसली इन्स्टिट्यूटांनी मागीर ते भितर सरतात। म्हणून मागता की खंय तरी सरकारान एक उपाय काडचो आनीक हे जाग्यार उडोवचें म्हणून मागतात। ते वाघ ते येनाय कळना तुका, तांकां आमचो गव्हर्मेंट तांकां इनवायट करता गांवां येवपाक। कित्याक तुमी जाणात आनी तुमी चोयलां आतां जे भाशेन ते हिल कटींग जाता, लँड फिलिंग जाता जाल्यार ती जनावरां मोनजात्यो ह्यो खूंय वयतले। तेंगे डेफिनेटली गांवां येवपाक पडलें न्हू। तेमगे तरी घर मोडलीं, तेमगे तरी कितें खावपा मेळटा त्यो वस्तू कातरल्यो जाल्यार ते नॉर्मल न्हू, ते गांवां पावतलेच। सो हेचो ते आमी सदां झगडटाले। 2017 सावन आमी ग्रावंडाचेर झगडटाले हेचो हे कामां लागून। ह्यो ज्यो दोंगर बीन कातोताय ते न्हू पयलीं बंद जावपा जाय आसलोले। हे सरकारान केलें ना, हे कित्याक लागून न्हू, हे तेंगे एडवांटेजी लागून न्हू। हे डिस्ट्रक्शन जाता म्हणून हे आज भितर येतात। सारकें तूं सारको उलयता। आनी हे आमी लोकां दोळ्या फुडें हाडटाले आनी हे लोक त्या तोंडा आमी चिंतना आसलोलो। सो लोकांनी तेन्ना चिंतलोलें आनी तेम तरी ऑब्जेक्शन हाडलोलें। जे MLA बरे वो पंचायती बरे वचून तेम प्रोटेस्ट केलोले, वो घेराव घायलोलो न्हू, हे हितू जावपाक पावना आसलोले। सो आज चोया तुमी आज लोक जायते भाशेची फ्रूट रोयता आपल्या घरा कडेन, खूंय लुगार आहा थिंग ते माकोड येताय हान काबार कोताय। कांय एक वस्त दवरनाय, लोकां ती खावपाक मेळना। देवान ती सिजनल फ्रुट्स म्हूण केलोली ती आज दिसती पडनाय। हे दोंगर कातून जावं कांडां, चिवरां, चारां जायते भाशेची फ्रूट मेळटाली ती आज नाय दिसती पडनाय। जाल्यार हें कित्याक मुखार कितें जाला। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।